Take it up with the Chief Minister and the government exactly what has happened. आनी आयज कोण म्हणटा, आतां हांव उलयतालो सुदीन ढवळीकर कडेन, तो म्हणटालो थंय आनी आनी हायर कॅपॅसिटी जेनसेट, लोकांचे लायफचो विशय आहा म्हणून इंटरनल पयली इन्क्वायरी जावंक जाय, मागीर हांव कितले मुख्य दीस दिल्या? एनी डेज डेडलायन? तशें तर फुडें अशें Deadline फुडें दिला. जावपाक जायना, आमी कितें करूया? जावंक न्हय न्ही जावपाक नाका म्हणून इन्क्वायरी केल्यार मागीर योग्य तरेचे ब्लॅक अँड व्हायट सगळे फुडें येता न्ही आनी योग्य ते निर्णय घेवं शकता. Without anything in black and white, how can I just make a statement? तुमी फुडें रावल्या म्हणून तशें बरोबर मेडिकल सुपरिटेंडंटाक जस्टिफिकेशन, सेक्रेटरी हेल्थ इन्क्वायरी करतलो. पयर बी आमी इन्क्वायरी केल्या न्ही. ओके मिनिस्टर, आनी एक गोश्ट आशिल्ली, पयर हांवें 25 लाख हांवें ऑलरेडी दिल्ले ते भुरग्याक आमचे, जेका we are trying to see, explore possibilities in Singapore and also within the country, which is the best orthopedic for robotic leg for the boy who 11 years old, and financially ताका सगळ्या रितीनी आमी ऑलरेडी बॅकअप. डेडलायन दिल्या सर म्हापसाच्या का आनी डेडलायन तूं कितले अमक्या दिसान रिपोर्ट? हांवें ऑलरेडी सांग, सेक्रेटरी म्हाका गावतलो आयज नाल्यार फाल्यां आनी तो मागीर करतलो. तो प्रणव भट हे सगळे बसतले आनी they will initiate, they will find out. Such thing should not happen in the hospital. Minister, dengue लागून फोंड्या एक डेथ जाला आनी डेंगू केसीस ह्यो आतां ते कितें स्प्रे पयलीं आमी करताले ते आतां चडशे कोण करिना. Fogging. फॉगिंग आतां करिना. फॉगिंग आतां चडशे आमकां ते दिना. ते म्हणटा that is not the appropriate way to do it, so we I have asked them to check. See, everything, whatever comes in front, it is also, I have told urban development that the municipalities and everything, कारण ते मुन्सिपालिटीच्या क्षेत्रान येता. ते मुन्सिपालिटी क्षेत्रान सीओ हे सगळ्यांक जबाबदारी दिवन, right from cleanliness to the drains to everything, it is not one man's responsibility. The officers also have to be accountable, and let the Secretary Urban Development have a meeting of all the COs. I've asked him to have a meeting of all the COs. In that, he will address these issues and see the necessary steps. So more land you have come under NDZ? जे परत एकदा सांगता तुमकां सगळ्यांक, कित्याक लोकांक मातशें कन्फ्युजन जाता. शेतां जी आहा, जे 1/14 रायस बरयल्ले आसा, जे खजान लँड आहा, जे सॉल्ट पॅन आहा, जे रिजनल प्लॅनाचे जे तुटी आहा, ह्यो सगळें मॅपिंग जाल्लें आसा. इकॉलॉजिकली वल्नरेबल म्हणून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान स्टॅम्प घालून आमी ऑलरेडी एमओएफ कडेन धाडलेलें आसा. हें कितें आमकां करपाक जाय फॉर पॉस्टेरिटी. आनी मांडुये जुवारीचे देगेक जे जे हिल्स आहा, आमी तांकां सांगलें, परमिशन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट दिवचें ना for hill cutting, for any kind of tree cutting, anything. आनी हिल कटींग जे कोण म्हणटा, हिल कटींग बी कांयच जायना. हिल कटिंगाचें परमिशनूच प्रोसेस जावंक ना तर तें कशें जातलें तें? आनी मेन म्हणजे कितें, तुमी एक्चुअली एप्रिशिएट, मिडियान एप्रिशिएट करपाक जाय की फॉर पॉस्टेरिटी आमी प्रत्येक गोश्ट योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा.